मगोपा, काँग्रेस, भाजपा यासारख्या पक्षांनी केल्ल्या वावराचेर निमाणे लोक न्याय दितले आणि लोकूच ठरयतले. 2027 वर्साचे विधानसभा वेंचणुकेत भाजपा युतीक सुमार 25 सुवातो मेळूं येतात, ढवळीकारान सांगले. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर म्हणटा 2027 वर्साचे गोंय विधानसभा वेंचणुके आदीं गोंयचे लोक प्रादेशीक पक्षांक तेंको दितले काय राष्ट्रीय पक्षांक हे मतदारच निश्चित करतले. लक्षात दवरा की तिनूय पार्टीचें गव्हर्मेंट लोकांक गोंयकारांनी पळयलें, लोकांनी पळयलें. 17 वर्सां मोगो पक्षान राज्य केलें, 17 वर्सां ते 15 वर्सां काँग्रेसीन राज्य केलें आनी आतां भारतीय जनता पक्ष एलायन्स घेवन काम करता. प्रत्येकान डिसायड करपाक जाय कोणी बरें काम केलां. मोगो पक्षान, काँग्रेसीन, आतां भारतीय जनता पक्षान आनी त्याचे वयल्यान मुखार आतां डिसिजन घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. पूण वोटर शिफ्ट जाता आतां तुमी यंग जनरेशन जे आसा त्यांनी तुमी यू हॅव टू डिसायड युअरसेल्फ कोणी बरें काम केलां. तुम्ही सगळ्यांच्या बरोबर, पण सगळ्यांच्या बरोबर तुम्ही सुख भोगला न्हू. तुमकां कशें दिसता? हांव सगळें हेतून आसा म्हणजे म्हजें काम बरें आसा म्हणून हांव सरकारांत आसा. काम बरें नाशिल्लें जाल्यार म्हाका पयलीं काडून उडयतलें म्हणजे मोगो पक्ष सगळें काँग्रेसी पेक्षा बीजेपी काय तुमी ठरोवपाचें पत्रकारांनी, मिडियांनी आनी लेमॅनां तें हांव उलोवचें ना. सर, आता जो शिफ्ट पळयतात 3 स्टेटींनी रिजनल पार्टीजांक खूब बरो येवकार मेळ्ळा. बरो आसा आनी तातूंत जो आमचो चेन्नय म्हणजे तामिळनाडूत जो मनीस वयर सरलो ताचें मना पसून हांव अभिनंदन करता. कारण ताणें 2 इलेक्शनां भितर आपलें कर्तृत्व सिद्ध केलां. अशें कर्तृत्व सिद्ध गोंयांत जावपाक जाय अशें तुमकां दिसता म्हणून तुमी हे प्रश्न विचारता काय खरें मना पसून तुमकां चेंजीस जाय म्हणून हे सर तितूर युवाचो वांटो खूब आसा. तुमी युवा टिकेट सरकार अंडर द लिडरशीप ऑफ प्रमोद सावंत आनी सेंट्रल लिडरशीप आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आनी अमित शाह हांच्या आशिर्वादान बरें काम करता, बरें मुखार वता. आमी रिजनल पार्टी, आमी तांचे फुडें आसा आनी म्हाका दिसता वी वील स्टार्ट फ्रॉम मिनिमम 25 सीट्स इन दीस 2027 इलेक्शन. सो सर तुम्ही 25 जेन्ना सीट्स म्हणटा हे प्री पोलान शक्य आसा, प्री अलायन्सान? तुमचं एलायन्स शक्य आसा. एलायन्स केल्यारूच तें जावंक शकता. ओके. डिफिकल्ट आहा. मागीर हांव एलायन्स ना जाल्यार हांव कांय म्हणूं. मोगो पक्ष गोंयांतल्या स्मार्ट मिटरांचेर उलयतना वीज मंत्र्यान सांगलें स्मार्ट मिटर बसोवपाचें काम सुमार 77% पूर्ण जालां. उरिल्लें काम बेगीनाच सोंपयतले. स्मार्ट मिटर प्रकल्प हो केंद्र सरकाराचो निर्णय. युपीत प्रीपेड आनी पोस्टपेड बिलिंगांक घेवन गिरायकां मदीं हुस्को आसा हें तेणें मान्य केलें. पूण आतां हो प्रश्न सुटावो जाला अशें ढवळीकरान सांगलें. What is the update on the smart meter now? I think we have crossed around 77 तर झाले 1 lakh झाले. We will see that it will be completed आणि सगळ्यांक न्याय दिवपाचो. But there is no objection. बरें काम थंय चड आसता. गव्हर्मेंटान स्मार्ट म्हणजे मिटर काडपाचो हें ना तसो कितें हें आसा नाही सारकें ना म्हणून युपी गव्हर्मेंटाचें हें चुकलां. प्रीपेड लोकांक नाका आशिल्लें, तांणी फक्त प्रीपेडूच दवरिल्लें जाल्यार तें काडचेच पडलें. पोस्टपेडूय आसपाक जाय. लक्षांत हाडा, प्रीपेड आसचेंच पूण पोस्टपेडूय आसपाक जाय. दोनूय ऑप्शन्स आसपाक जाय. यू कॅनॉट टेक कंज्युमर फॉर ग्रँटेड.